बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तां कर्मेलित याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. फेब्रुवारी महिन्याची 9 तारीख सध्याकाळच्या 5व्या हप्त्याचो सोमार. आज आमी वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारून वरया. इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला तो तुम्ही आयकोनचो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 50 आनी 3 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. पयले तडीक उतरतच जेजू आनी ताचे शिस गेनेझारेत गांवाक पावले. तडीक लागून माचव्या वयले देंवतच लोकान जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतुळणा समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो, हळ्ळेनी जावं शेरांनी वा शेता भाटांनी जावं ते पिडेस्तांक वाटेसालान हाडून दवरताली आनी तांच्या आंग वस्त्राचे देगेकपणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं परतताली. ती आपडलेली बरी जाताली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. पळोवनी बडिनो, एक सवाल आमच्या खासगी नियाळाक. आमी जेजूक कितले लागीं आसा? हाऊ क्लोज आर वी टू जीसस? आमी इगर्जेक वेताव जावंक पुरो, सदामिसान बाग घेताव जावंक पुरो, वाती पेटयताव जावंक पुरो, आमची सकाळी संजेची मागणी प्रामाणीकपणान मागताव जावंक पुरो. पूण सवाल हें, आमी निजाकी बावाडतान जेजूक आपडते आसावंगी? आयच्या वांजलांत आमी पळयलें, लोक जेजूक केवल पळोवच्यांत संतृप्ती जालो ना. लोक ताका ऐकोवच्यान मात्र तृप्ती पावलो ना. बदलाक ते धांवले, तांणी पिडेस्तांक उखलून हाडलें, तांणी थंयसर असल्या लोकांच्या केटीची पर्वा करिनासतना ते भितर रिगले. अशें करचे थंय ते कश्टले आनी अखेरेक जेजू सरशी येवन ते पावले आनी आपडलेली बरी जातालीं. आनी आपडलेली बरी जातालीं. As many as touched him were made well. सकडी न्ही, थोडे जण मात्र न्ही, बदलाक जे कोणे सकड ताका आपडले ती बरी जाताली. All who touched him with faith were healed. बावडतान जे कोणे ताका आपडले ती गूण जाताली. हो जावन आसा जिवो बावाडत. जिव्या बावाडताची सकत. द पॉवर ऑफ लिव्हिंग फेथ. पळोवनी बडिनो, आयचे हे घडीत घडचे गेनेझारेत गांवांत. आतां हांगासर आसलो तो बावाडती, तो लोक, तो आळसायेन भरलेलो बावाडती न्ही, लेझी बिलिव्हर्स न्ही. केन्ना जेजूक ते आयकतात ते म्हणून गे फाल्यां या, इल्ले रावून पळोवया. ते याजक आसात पळय, ते भाग्यवंत आसात पळय, ते पयलें वचून दीत. ना, बायबल सांगता, तडीक लागून माचव्या वयलो देंवतच लोकान ताची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गांवांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या हांतुळणा समेत उखलून व्हरूंक लागलो. जंयसर तो गेलो, हळ्ळेनी जावं शेरांनी वा शेता भाटांनी जावं ते पिडेस्तांक वाटेसालान हाडून दवरताली. सगळ्यांनी ते धांवले. जेजू खंय गेलो थंयसर ते धांवले. तांणी पिडेस्तांक हांतुळणा समेत उखलून हाडलें, अस्कत्यांक हाडलें, सोलोंक जायनातल्यांक थोंट्यांक उखलून हाडलें आनी तांकां आडावचो रावोवचो कोणूच ना जालो.
कित्या खातीर म्हळ्यार ते बरोवसले गी आनी तांचे थंय असलो एक भावार्थ गट आसलो गी जर आमी आपडटा तेन्ना आमी ताका गूण जाता. इफ वी कॅन रीच हिम वी वील बी हील्ड. ताचे लागीं वचून ताका आपडलें जाल्यार आमी खंडीत गूण जाता तांकां भावार्थ आसलो. भोवन आनी भयणीनो, आज जायते फावटी आमचो भावार्थ एक सुखी भावार्थ. सुखी भावार्थ म्हळ्यार कम्फर्टेबल फेथ. केन्ना आमकां बरें जाता, केन्ना आमकां टायम आसा तेन्ना आमी मागता. केन्ना आमचे प्रॉब्लेम बारी सिरियस आसात तेन्ना आमी देवाचो आदार सोदता. केन्ना खंयचेंच जायना वा परिहार मेळना तेन्ना आमी देवाचेर बरवसता. पळय, आयच्या लोकांतय एक भुकेल्लो भावार्थ आसलो, हंग्री फेथ. तांचे थंय एक डेस्परेट फेथ आसलो. म्हळ्यार आपणजेच वचून ताका लागीं सरजेच म्हणसो एक कितेंय जावं दी, कितलेय कश्ट येवं दी, कितलेय अडकळ येवं दी, पूण वचजेच म्हणसो एक भावार्थ, डेस्परेट फेथ म्हणटा आमी. तितलेंच तो प्रामाणीक आनी निरंतर फेथ, पर्सिस्टंट फेथ. आत्तां भावार्थ आसा, मागीर भावार्थ ना तशें न्ही. कन्सिस्टंट आनी पर्सिस्टंट फेथ. त्या देखून आज हें देवाचें उतर आमकां पयलें शिकयता. जर आमच्या जिवितांत बरेंपण जायचें, जर आमच्या जिवितांत आजापा जायचें जाल्यार आमी एक शेळमोड भावार्थ दवरून मागल्यार जायना. एक आळसायेचो भावार्थ आमचे थंय आसल्यार जायना. देवान म्हजे सरशी येजे म्हूण भावार्थ म्हाका राखोंक करता जाल्यार तो भावार्थ देवाचें संपूर्णता अनुभव करूंक शकना. बदलाक भावार्थ जेजू थंय धांवोंक म्हाका प्रेरण दिवंक जाय. जो म्हजो भावार्थ आसा त्या भावार्थान हांवें जेजू थंय वचोंक म्हाका प्रचोदन दिवंक जाय. आज आमकांच आमी सवाल करया, हांव जेजू सरशी धांवन वेतां गे वा जाय गी नाका गे म्हणून ताचे सरशी वेतां. ताका हांव सदांय सोदतां गी वा हांव कश्टांत आसतना मात्र ताचो सांगात सोदतां. पळया, हांगासर लोक जेजू कडेन एक लांब शर्माव दी म्हणून मागना वा एक विशेष बेसांव दी, स्पेशल ब्लेसिंग दी म्हणून ते मागना. आमकां तो हुद्दो जाय, हो हुद्दो जाय म्हणून ते आशेना. तांचे लागीं आसा एकच मागणें. खंयचें तें? ताच्या आंग वस्त्राचे देगेकपणी हात लावंक मेळजे. लेट अस टच इवन द फ्रिंज ऑफ हिज गार्मेंट. ताच्या आंग वस्त्राची देग, कोणसो, एक सूत म्हणी आपणाक आपडोंक मेळजे. भोवन आनी भयणीनो, ह्या लोकांतय जेजूच्या हाजीरपणांतय तांकां पातयणी आसली. ताचे थंय आसच्या त्या गूण करच्या सक्तेतय तांकां बरवसो आसलो. आनी ते म्हणाले की जर आमी ताका आपडटा आमचें जिवीत पावन जालें. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जेजू खंय आपडटे आसा? पवित्र युकरिस्तान, ताच्याच उतरांत, बायबलांत, देवाच्या उतरांत, कुमसारांत, मागण्यांत, दुबळ्यांतय, कश्ट दिल्यांतय, एकसुऱ्यांतय. हर एक मीस मुखार भोवन आनी भयणीनो एक गेनेसरेत जाता. हर एक आल्तार ताचें आंग वस्त्र जाता. हर एक पवित्र युकरिस्त आमी सेवसो ताची आमकां स्पर्श जाता. पूण आमी ताका कशें एप्रोच करता, कशें ताका भेटोवंक वेता? थोडे फावटी पवित्र कुमगार आमी मॅकॅनीक जावन सेवता. ताचें उतर आमकां जायत्या राटावळींनी मेतेर जावन आयकता. पत्ते दोट्टे पत्तोंजे म्हणटा पळय, तशें डिस्ट्रॅक्ट जावन आमी ताचें उतर वाचता. चीत दिवन 100% कूड आनी मौत आसून वाचचें अप्रूप जाता.
मागणे जायगी नाका गिबन आमी करता, सवयेक लागून इगर्जेक वेता. आमी जेजूक लागीं आसाव, पूण आमी जेजूक कनेक्ट जावन ना. आमी जेजूच्या संबंधांत आसाव, पूण आमी कमिटेड ना. आमी थंय आसाव, पूण आमचें थंय पॅशन ना. त्या देखून मुखार पळोवन न्ही भयणीनो, आमी आनीकी जायते जण गायिल्ले आसा. त्या देखून जेजू आज विचारता, केदना तूं म्हजे थंय येताय? तूं खंय तरी बरें जायजें म्हूण आशेवन येताय, वा सवयेक लागून येताय? आतां हांगासर वांचेल आनी एक सत आमचे थंय उगडापे करता. थंयसर लोक सगळ्यांनी आसलो, हजारांनी लोकांच्या जेजूच्या भोंवतणी लोक आसलो, पूण हर एक लोक गूण जालो ना. जे कोणें जेजूक बावाडटना पडलें ताका बरेंपण मेळ्ळें. भोवन आनी भयणीनो, आमी सदांय इगर्जेंत आसूंक पुरो, सक्रामेंताची भेट जावं करता जावं पुरो, पूण आमी आनीकी मोडलेले, अस्कत जावन, ब्रोकन जावन आसूंक साध्यता आसा. आमी इगर्जेंत जावच्या हर एका कामांत एक्टीव आसांव जावं पुरो, पूण तितल्याच मापान आमी भितरल्यान एम्प्टी आसूंक साध्यता आसा, खाली आसूंक साध्यता आसा. आमी जायते धार्मीक संकेतां, सिंबल जावं पुरो, कुरीस जावं पुरो, तेर्स, कोंत आमी न्हेसतांव जावं पुरो, पूण तितल्याच मापान आमचे ते आनीकी गाय आसूंक साध्य आसा. कित्या म्हळ्यार क्राऊड फेथ म्हळ्यार गुंपिनाली गोविंदा करता पळय, तसलो बावार्थ आमकां गूण करिना. बदलाक कॉन्टॅक्ट फेथ, जेजूक आपटचो, जेजू तावन गूण करूंक प्रयत्न करचो, जेजू थंय संबंधांत वाडचो, असलो बावार्थ आमकां गूण करता. जेजूच्या भोंवतणी आसचें आनी जेजूक समर्पण करचें, हाचे मदें जायतो फरक आसा. जेजू विशयी जाणा जावचें आनी जेजूक खासकेन जाणा जावचें, जायते डिफरन्स आसा. संप्रदाय फॉलो करचें आनी जिवीत बदलावचें, दीस रात फरक आसा. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जायतीं जाणां असल्या गुंपिनाली गोविंदा ह्या पंगडाक सेरवल्ली आसा. आमी वेतांव, पाटी वेतांव, आमी म्हणा म्हणटाव, दिमी घालतांव, उडटना उडतांव, पूण काळ जावंक ती जायना. आमचें जिवीत, आमची पातकां जेजूक आमी समर्पिनाव, आमचे वायट सवयांतावन आमी बदलून घेनाव, आमी बक्षिनाव, आमी जिणी बदलिनाव. त्या देखून आमी आनीकी भितरल्यान पिडेस्त जावन उरतांव. जेजू आज म्हणटा, तूं गुंपिनाल्ली गोविंद जायनाका, तूं पंगडांतलो एकलो जायनाका, बदलाक तूं एक नीज शीस जा. डोंट बी पार्ट ऑफ द क्राऊड, बी अ ट्रू डिसायपल. भोवन आनी भयणीनो, आज केवल जेजू लागीं धांवचें आमी बेसांवां जोडूंक जायना जावं दी. बदलाक जेजू थंय या, ताचे थंय तो व्यक्तिगत संबंध बांदून हाडूंक, ताचे तोन बरेपण जोडूंक, न्हय मात्र संगतींनी, वस्तूंनी, बगार आत्मीक रितीन. आनी अशें आमचें जिवीत ताच्या हाजीरपणान संपूर्णयेन भरलेलें जावं दी. ही कृपा मागून आयचें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. इफ्रातांत आर्कपेट आसा म्हूण आमी आयकल्लें. येयारिमाच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी. येया, तो बिडार करता त्या मंदिराक आमी या, ताच्या पांयांचे मणये मुखार सरपडुया. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा. वयर चड सर्वेस्परा, तुज्या विशेवाच्या जाग्याक चड. तूं तुज्या पदवेच्या आर्कपेटे सवें सोडून वच. तुजें याजक पवित्रपण म्हणटात तें वस्तर न्हेसो. तुजे भक्त आनंदाची बोब उठो. दावीद तुज्या सेवकाच्या मोगा खातीर तुज्या मागलेल्याक काण्ण उडयनाका. तुज्या विशेवाच्या जाग्याक वयर चड सर्वेस्परा.
मैमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ग्लोविन फर्नांडीस मंगळूर तावन आनी हेरांक कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करताव आनी जल्मदिसाचे शुभाशय पाठयताव. सांगताच देवदीन IV पिरेरा मुंबई देवदीन जाल्ल्या हिका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. जाल्यार परत मेळया मोग आसूं. जेजू चलिल्ल्या जाग्यांनी चलोवंक, सांता भक्तांनी मागिल्ल्या जाग्यार मागोवंक तुमकां खुशी आसा? याच दिशेन बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर एप्रिलांत मांडून हाडटा 2 यात्रेक पयना. इस्रायल, जॉर्डन, पॅलेस्तीन आनी इजिप्त जेजू जल्मोन वाडोवन सुवार्ता प्रगट करून आजापा करून आख्रेक मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जाग्यार एप्रिलाच्या 13 तारखेतावन 25 तारखे म्हणून. आनी एक यात्रेक पयन आसा युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एप्रिलाच्या 13 तारखेतावन 20 आनी 9 तारखे म्हणून. रोम, वातिकन, पादुआ, वेनिस, स्पेन, फ्रांस, पोर्चुगल, फातिमा, लूट्स आनी लिस्बन. तर गळाई कित्याक अपुरबायेची ही यात्रेक पयना. हर एका दिसा तुमकां कोंकणीन मिसाचें बलिदान आसतलें. आमच्या पुणशेताचे याजक तुमकां सांगात दितले आनी कोंकणींत तांच्या जाग्यांचो विवरण दितले. मात्र न्ही बायबला विशयींत सडीत जाणवाय तुमकां मेळटली. तर गळाई करिनाकात तुमची नांवां बेगीनच ह्या नंबराक व्हॉट्सअप करा आनी सडीत माहेत आमी तुमकां दितले. उडास दवरा. हें केवल एक पॉयंट न्हय, हें भावार्थाचें पॉयंट, यात्रेक पॉयंट.